अशें आमची पत्ता खबर आनी आमकां चायनान पळोवपी नाका वायट आनी आमकां मजा करता आनी असो असो करता कितें एवरी बांयत आमी वचोन उडी मारता. हे पावटी पावसा लागून मातशें वयर सकयल जाल्या तरी आमी आमकां बांय मेवले तितून आमी ऑलरेडी संजान गेल्लो आसा. म्युजीक सिस्टम बी लायन करताले, पूण ह्या वर्सा वर्सा आमगे मातशें सारको प्लॅनिंग जावना. पावस नासलेलो कित्याक ते टँकर बी येवपा आहाय ते येयना एक एक पयलीं ते नाय म्हणटाय म्हूण आमी करूं ना. पूण फुडल्या वर्सा हेज्या बरें करतले. आनी हे पयले सावन चलोन येयलो आहा. हांव जेन्ना धाकलो आसतना इस्कुला वयतालो न्हू तेन्ना हें चोयन येयलो आहा. केश कोण ट्रेडिशन केश जाता, सुरवात कशी जाता सांजरची? सुरवात आमी गांवचे एक फुरीस आहा, त्या फुरसा कडेन सगळे आमी रोजार करताय आनी रोजार करून ती आमगे जे ट्रेडिशनल कांतार आसा सोंजा ते मुडीचे बांय कडेन येताय आनी आमी बांयत उडी मारताय.